A major fire incident at Devmat, Nagvim completely destroyed the cashew farms of 4 farmers. Personnel from the Kurchorim fire station, along with local residents, extinguished the fire. The exact cause of the fire remains unknown, but farmers suspect it may have been triggered by carelessly discarded cigarettes, possibly by people visiting the nearby SK cricket ground. हांव आसा देवामाट नागवे भागाक आनी तुमी म्हाज्या फाटल्याच्यान ह्यो पळयतात ह्यो जावन आसा काजू. सद्याक काजूचो सीझन चालू आसा आनी भार आसा काजूचो आनी ह्याच वेळाक हे सगळे काजूक जेन्ना उजो लागता तेन्ना खंय तरी दुख्ख जाता. आतां हे भागाक हे पळोवंक शकतात ह्यो काजू ज्यो आसा ह्यो संपूर्ण लासोन गेल्ले आसा. 4 जाण ओनर आसा, 4 लोकांच्यो काजू आसा आनी खंय तरी हे लोक जे आसा हे आपल्या काजू विकून आपले पोट भरतात. आता सध्या दनपारच्या 2 सुमार हो उजो जो आसा हो हांगा लागोन हे 4 जाणांले ज्यो काजू आसा ह्यो कंप्लिटली जळोन गेल्ले आसा. पळोवंक शकता फाटल्याच्यान अजून पर्यंत तो धुकोट आसा हो येता. आता हे लोक म्हणटा की तांकां 7-8 लाख लॉस जाल्ले आसा आनी आता तांकां पोट भरपाचो जो जरी आसलेलो तो खंय तरी जळोन खाक जाल्लो आसा आनी ह्या खातीर आता तांकां जे पोट भरपाचे जे साधन आसलेले ते त्यांच्या हातीक ना. आता खंय तरी पोट कशें भरतले अशें तांकां चिंत पडलेली आसा. कारण आमी पळयतात की मार्च ते मे म्हणल्यार उजी लागपाची प्रकरणां जी गोंयांत घडटात ही खूब घडटात आनी गेले ते म्हयन्याकय बीन नागव्यांत जे दुसरो भाग आसा त्या भागांकय बी आमी पळयलें की लोकांच्यो ज्यो काजू आसा जेन्ना फुल्लेल्यो तेन्ना सगळ्यो लासोन गेल्ल्यो. आमकां पळय हें पळय सगळें आमगे पळय लुकसाण जालें पळय तें आमकां हे आतां 2 म्हयन्या भितर आमगे पळय काजू सगळें पळय मेळपा आसलें तितलें गेलें कळ्ळें. आनी हें जें पळय आमगे व्हडलें पळय आमी वर्साक कितले पयशे घालता जाणा हेका सुकाळपाक 35-40 हजार जाता कळ्ळें. हें आमगे कोण आतां भरपाय करतलो हें अशें पळय हांगच्यान सकयल म्हणल्यार पळय सगळें वर्णन केलां. आमच्यान पळय सगळें पळय सगळें हें सगळें पळय गेलें पळय आमगेलें हे पळय काजू लागता तितल्यो म्हळ्यार पळय सगळ्यो काजू गेल्यो कळ्ळें. हे आतां आमी एकूच मागता की गव्हर्मेंटा कडेन आमगे ह्यो आतां काजू गेल्या पळय तितलें आमकां भरपाय करून दिवचें कळ्ळें. आनी जे पळय हे सायडीन पळय हे खेळपा येता पळय जे लोक ते सिगरेट ओडटा आनी रस्त्या सायडीन उडोवन वयता ते आमकां कांय खबर ना की केन्ना उजो पेटलो म्हणून. आमी येयल्लीं सकाळीं पूण आमच्या फाटल्यान कोण उजो घातलो आनी आमगे हें सगळें गेलें पळय. आतां तुमी काजू पुंजोवपा येता? हय सांजचे येता आमी. सो आतां कांय उरोना पुंजोवपाक? उजो आमी सकाळची मागीर हांगा आसलेली आमी मागीर दनपार 12:30 गेले म्हणल्यार आमच्या फाटल्यान वयता आसतना कांयच खंय उजो बी आमकां दिसलें ना. मागीर घरा कडेन साकून मागीर 2 परत हांगा येवपा भायर सरली पळय जाल्यार उजो पेटोन सगळें गोबर जालें जालें लासोन म्हणलें हांगा पावता म्हणल्यार आमकां कांय खबर ना केन्ना कशें आनी कितें जालें तें. हांगा पळय जाल्यार मागीर सगळें गोबर सगळो. आतां कितें लासोन गेला? सगळीं कलमां 500 कलमां घातलेलीं ती सगळीं दिश्ट पडटा ती सगळं दुकोट जालो तो. काजू बी लागले? हय लागलेल्यो सगळ्यो लागताल्यो. सो आतां कितली लॉस जालो अशें दिसता? आतां 9,000 पूण 7-8 लाख तरी खर्च जातलो जळोन गेले तेच्या. आतां काजूच्या आमकां उत्पन्न 5,000 7-8 हजार मेळटाले. सो आतां फायर ब्रिगेड बी येयल्ली पालोवपाक? हय फायर ब्रिगेड येयल्ली. सो आतां कितले जाणांनी पालयलो तुमी हो उजो? आमी पालयलो तो फायर ब्रिगेड येवचे पयलीं आमी सामकी ताळे मारून हें करून 10 लोकांनी हे पळय पालयलो हें करून उजावड्या पूण वचपाक सामकें. सो आतां तुमी कितें सांगपाक सोदता एग्रीकल्चराक? आतां ती गव्हर्मेंटान तेजेर हें पळोवन आमकां लुकसाण भरपाई दिवपा जाय न्हू. आतां हो उजो लागपाचें कारण कितें जावंक शकता? त्या उजो लागपा कारण म्हणल्यार त्या आतां ग्रावंडार लोक सगळीं खेळपा स्पोर्ट्सा लागून येता वयता न्हू. आतां कोणी शिगार पेटोवन उडयलें कितें केलें म्हणून आमकां कांय खबर ना. पळयल्यार कळटा आसलें न्हू तेणें आतां कशें हें केलें म्हणून. काजू सगळो उजो गेलो. केन्ना लागलेलो? केन्ना म्हाका कांय खबर ना. आमकां कोण तर आमकां सांगलें ना धुंवर येयलो तो पळोवन आमी येयले. 1-2 सुमार लागलो दिसता उजो. आमी सारकी 2:15 पावले हांगा. कितली काजू आसलेल्यो? कितली काजू लासल्या? काज भरपूर आसल्यो.
आनी फायर ब्रिगेड बी येयल्ली फारकी येयल्ली हय मागीर कोणी येयल्ले पालोवपालो लोक आमी एक 5-6 जाण येयल्ली पालोवपा आमगे घरांतली मागीर तुमच्यान पालोवपा आमी पालयलो एक सायडीच्यान पालयलो आनी मागीर फायर ब्रिगेड कोणी आपयली रघुना पयली सो कितली हें जाला डॅमेज जाला तेमी जाली की बर जाल्ली खूब जाल्ली हय 300 सुमार जाली आतां ह्यो ज्यो काजू आसात ह्यो सगळ्यो लागलेल्यो आनी तेंचो भार आसलेलो आनी ह्यो सगळ्यो सारक्यो करपोन गेल्ल्यो आसा आनी परत जिवीतूय जावंक शकना अशी हेंची कंडिशन आसा ह्या काजूचे सो हे लोक जे आसा हे जे शेतकार आसात हे काजू करपी आसात ते म्हणटात की सरकारान खंय तरी तेंची मदत करपाची गरज आसा कारण दुसरी कमोवपाची साधन आनी कांय ना खंय तरी काजूनच ते पोट भरताले आनी तशेंच हांगा पळोवपाक गेले सायडीच्यान एक ग्रावंड आसा त्या ग्रावंडार जे खेळपाक येतात ते खंय तरी सिगरेटी पितात ते कारणूय आसूंक शकतात हे काजूनी उजो वचपाचें अशें ते लोक म्हणटात आतां खंय तरी हेजेर जे प्रशासन आसा पोलीस आसा हेणी खंय तरी हे जे लोक हांगा येवन सिगरेटी ओडटात या जे ग्रावंडाचे लोक आसा जे सिगरेट ओडटात तेंचे खंय तरी प्रतिबंध लावपाची गरज आसता पूण अशें कांय दिश्टी पडना पूण सद्याक तरी उजो लागोन हेंची भाटां जी आसा ही नश्ट जाल्लीच आसा सो सरकारान हे जे काजूकार आसात तेंची मदत करपाची गरज आसा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट तेणी येवन हें पळोवन खंय तरी सर्वे करून हे लोकांचे कितले डॅमेज जाला हें पळोवन हेंकां डॅमेज दिवपाची गरज आसा हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सातरकर